नमस्कार आणि येवकार. अँटी नार्कोटिक सेलान आयज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि ह्या प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन तांच्यांनी अशी डिटेल दिला की जे सनबर्नाक 5 जाणांक विथ ड्रग्स कंज्यूम केल्ले आनी तांकां धरलेले, तांकां डिटेन केला, अरेस्ट करूंक ना पण डिटेन केला. त्या भायर तातूंतले जे 5 जाण आशिल्ले तातूंतले 4 जाणांनी गांजा कंज्यूम केलो आनी एक जो आशिल्लो तांणी कोकीन कंज्यूम केल्लो. त्या भायर तुवें ITI कडेन जो सचिन हळदणकर ह्या नांवाच्या युथाक चारस जो आसा ते 7.7 लॅक्साचो सप्लायींग आनी कंज्युमींग तेतून अरेस्ट केला. प्रोसेसींग एंड सप्लायींग तातूंत अरेस्ट केला. त्या भायर एंटी नार्कोटीक सेलान पारा हांगसर एक रेड मारली आनी त्या रेडान तेंच्यांनी नायजेरियन नॅशनल जो जोसेफ उजर तेजें नांव आसा ताका विथ कोकीन 1.5 लॅक्साचें कोकीन तेज्या वांगडा धरला आनी तेजें इन्वेस्टिगेशन आनी बॅकग्रावंड सगळें आतां सद्याक इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. त्या भायर एक ब्रेक थ्रू मेळ्ळा एंटी नार्कोटीक सेलाक. तो असो आसा की जो किंग पिन आसा ह्या जो ड्रग सप्लाय नेटवर्क आसा पळय तेजो किंग पिन आसा मिस्टर गुड्डू मोचीराम. हो मूळ जो झारखंडचो असो तातूंत ताका 2 झारखंडाचे आनी एक गोवन यूथ म्हणजे गोंयचो एक व्यक्ती ताका अरेस्ट केला आनी तातूंत तांच्या कडल्यान ताका 13 kg ऑफ गांजा मेळ्ळा. त्या भायर जी फर्दर इन्वेस्टिगेशन आहा ती सनबर्न केसीची जी फर्दर इन्वेस्टिगेशन आहा ती सद्याक चालू आसा. एंटी नार्कोटीक सेलान म्हायती दिला की जे सनबर्नाक ड्रग्स कंज्यूम केल्ले तांच्यांनी भायल्यान कंज्यूम केले आनी मागीर ते भितर आयले सनबर्न फेस्टिवलाक. आतां ते ड्रग्स तांचे कडेन कशे पावले वा ते खंयच्यान सप्लाय जाले हे सगळें जी इन्वेस्टिगेशन आहा तांच्यांनी चालू दवरला. सद्याक ती इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी तांकां अरेस्ट करूंक ना बट तांकां सद्याक तरी डिटेन केला अशी म्हायती एंटी नार्कोटीक सेलान आयज दिला.